देव बरो दीस दिवन तुमकां आसूं मेस्तांक. आयच्या दिसा एक तरणाटो जेजू क्रिस्ताला घेवन इसारता, मेस्त्री, बरें आ मेस्त्री, सस्नीक जिवीत सोडूंक हांवें कितें करी जाय? तो जेजू म्हणटा, बरो एकलोसो देव तो जावन आसा. आनी तो थंयसर म्हणटा, हांवें सकट उपादीस पडल्यात, सकट हांवें केलां, तर सस्नीक जिवीत हांवें जोडिचें. देखून जेजू ताका म्हणटा, तुजी आस्त वचून विक आणि तो दुर्बळांक वांट आणि मागीर तूं म्हज्या फाटल्यान ये. आनी तवळ तो कंतिश्ट जावन वता. कित्याक ताका सस्नीक जिवीत मेळना. जेजू लागींच तो आयला. जेजू लागींच ताणें विचारलां. पूण त्या तरणाट्यान जेजूक देव म्हणून वळखुना. बगर जेजूक एक मेस्त्री, एक बोधक, एक बरो प्रवादी तशें ताणें मानलें आनी ताका सस्नीक जिवीत जोडूंक जावना. ताणें इसारलें सस्नीक जिवीत, पूण ताका सस्नीक जिवीत कितें म्हणून ताका कळीत नासलें. आमी कितेंय पाळन, धर्म पाळन वा कितेंय करन न्हय बगर जेजूची खरी वळख आसल्यार मात्र आमकां करूंक जाता. ताची आस्त बदीक ताका देव जावन नासलो. ताका कळीत नासलें की ताच्या काळजांत आस्त बदीक ताणें दवरून थंयसर तो जियेतलो आनी मीच जावन कोणायकी जेजू क्रिस्ताची वळख जायनासतना कोणायकी आस्त पास्त इकून जेजूच्या फाटल्यान वचूंक जायना वा जेजू क्रिस्ता सांगाता रावूंक जायना. कित्याक? जेजू क्रिस्त आमकां दिता तें सासणीक जिवीत. सर्गींचें राज तो दिता आनी सर्गींचें राज ह्या संवसाराच्या ह्या राजाच्या की मोलादीक म्हणून आमकां समजतना मात्र तें आमकां करूंक जाता. पूण जर तर जेजू क्रिस्त एक मेस्त्री, एक प्रवादी, एक अद्भुत करचो, एक बरें करचो, ह्या संवसारांत आमकां आशिर्वादी दिवचो म्हणून आमी जर तर जेजू लागीं येवन संवसाराची आशिर्वादां मागून आनी कितेंय मागल्यार सस्नीक जिवीतच मागल्यार जर तर जेजू क्रिस्ताची वळख म्हाका जावना जाल्यार जेजू क्रिस्त कोण म्हणून म्हाका अर्थ जायना जाल्यार हांवें सगळें केलां, हांवें बरें काम केलां, हांवें तें केलां, हांवें हें केलां म्हणून हांव जर तर म्हज्या इतल्याक बाळाय उलयतां जाल्यार खंडीत आमकां थंयसर सस्नीक जिवीत सोडूंक जायना. कित्याक आमचें बरीं कामां देवा लागीं आमकां व्हरिनात. देव मात्र एकलो बरो जावन आसा. कित्याक देव पवित्र जावन आसा आनी पवित्र देवा मुखार रावचें जाल्यार आमी पवित्र जायचें. देवा मुखार रावूंक देवानच साध्य. कित्याक म्हळ्यार आमकां कोणायक रावूंक जायना. पातक्याक सर्ग ना, पातक्याक येमकोण मात. कित्याक पातकाचो सांबाळ मरण जावन आसा आनी आमकां रावूंक साध्यच ना. आमच्या खंयच्याय कामा वरवीं साध्य ना. पूण जेजू क्रिस्ताक केदाळा आमी वळखतांव. तो म्हजो सोडवणदार, तो म्हज्या बदलाक जेजू क्रिस्त त्या क्रुसार काडला. तो जावन आसा नीज सोडवणदार, खरो सोडवणदार, म्हजे पासून म्हज्या रक्षणाक आयिल्लो तो सोडवणदार जावन आसा म्हणून केदाळ आमी पात येतांव, केदाळ आमी बावार्थ दवरतांव, तवळ मात्र आमकां सस्नीक जिवीत मेळटा आनी तें सस्नीक जिवीत दिवंक असो जेजू क्रिस्त आयिल्लो. पूण ह्या तरणाट्याक मेळुना. तो कंतिश्ट जावन गेलो. तो दुखेस्त जावन गेलो. जेजू लागीं येवनय तो दुखेस्त जालो. कित्याक? कित्याक म्हळ्यार ताणें इसारलें सस्नीक जिवीत म्हणून तोंडांत. पूण ताका सस्नीक जिविताचें मोल कळीत नासलें. सस्नीक जिवीत कितें म्हणून ताका कळीत नासलें. आज भाव भयणीनो आमकांय तशेंच सस्नीक जिवीत आमी चिंताव मेल्या उपरांत मेळटा. ना, ह्या संवसारांत केदाळ आमी नव्यान जल्मातांव तवळ मात्र आमकां तें सस्नीक जिवीत ह्या संवसारांत अनुभव करूंक जाता. तसो पवित्र आत्मो तें सस्नीक जिवीत जावन आसा. तो सर्गीचो अनुभव आमकां दिता आनी तो आमकां संपूर्ण रितीन सस्नीक जिविताक व्हरून पावयता, संपूर्ण सताक व्हरून पावयता आनी जेजू क्रिस्ताची ती निरीक्षा बरवसो आमकां दवरून आमकां जियोंक तो कुमोग करता. आज सस्नीक जिवीत एक मेस्त्रीत येयना वा खंयच्याय बोधकांत येयना बगर जेजू क्रिस्तांतय आसा. जेजू क्रिस्तांतय दवरल्या भावार्था वरवीं भावार्थ एकच जेजू क्रिस्त म्हज्या बदलाक. आमेन.